काल पणजेन जे दोन पॉझिटिव्ह केसीस मेळिल्ल्यो, एक सातुलेन बांदार आनी एक आमचे मार्केटान मार्केट बिल्डिंगेंत फीश मार्केट बिल्डिंगेंत दोनी केसीस जे आहात हेल्थ डिपार्टमेंटान आनी कलेक्टर डिपार्टमेंटान फुडें सरून आमचे एम एल ए बाबूश्मन सरकारान सगळे आज अरेंजमेंट करून तांकां तेंचे सेल्फ टेस्टींग केलें. जवळ जवळ 110 सातुलेन बांदावयल्या लोकांनी केले आनी 35 लोक जे मार्केट बिल्डिंगेंत रावताले तेंचे सेल्फ टेस्टींग आतां चालू आसा. एक रिपोर्टाक एक दोन दीस तरी वतले. हितून दोनी बिल्डिंगो दोनी जागे सील केल्ले आसा पुलिशेन, सातुलेन बांद आनी मार्केट बिल्डींग. सातुलेन बांदा वयले जवळ जवळ 25 स्टाफ आमचे कामगार आशिल्ले, थंयचे लोक आमचे कामगार आशिल्ले, तांकां आमी अशेंच जे आमी चिवला आनी काबरा पाटा प्रमाणे तांकां आमी कामाक घेवचे ना. म्हणजे हेचो इफेक्ट परिणाम आमच्या कामाचेर जातलो. कित्याक दिसान दीस आमचे स्टाफ आमकां ह्या कारणा खातीर लोकांक सक्तीचे निवेद धाडचे पडटा. तेन्ना लोकां कडेन अपील आसा की लोकांनी कोणें भिवची न्ही पूण कोणें घरा भायर सरचे न्ही. आनी ह्या लोकांक जो एकूच केस मेळ्ळा ती आनी वाडची न्ही म्हणून आमी प्रिकॉशन घेतलेले आसा. जशें तालिगांव काबरा वाटान जेन्ना केसी मेळ्ळ्यो तेन्ना आमचे ऑनरेबल एम एल ए मॅडमी जेनिफरान जे रोखडेच प्रिकॉशन घेवन ती एजाक सील केली आनी हेजो असो परिणाम जालो की ती केसी वाडल्यो ना. जवळ जवळ कितकेश्योच ज्यो 7 केसी आसल्यो तितले जवळ 5 जाण नॅगेटीव्ह जावन आयिल्ले आसा आनी तितकी ती केसी स्प्रेड जाल्यो ना. तेच प्रिकॉशन आज आमी आमच्या एम एल ए बाबूशान कलेक्टर डिपार्टमेंटान कमिशनान जॉयंटली आज डिसिजन घेवन ती एरिया आमी राती सील केली. आनी जे फुडगिरेस आसा जे लोकांक कितें हें थंयच्या लोकांक जे सातुलेन बांदावयले आसा तांकां आमच्या एम एल ए बाबूशान सगळें अरेंजमेंट केल्लो आसा. कोणें पॅनीक जावचें न्ही त्या लोकांक म्हजी अपील आसा की कोणें पॅनीक जावचें न्ही. तुमचे कितें तुमकां गरज ज्यो वस्तू लागता त्यो आमच्या आमदारान सगळ्यो तरेच्यो वस्तू सगळ्यो तुमकां जेवणाचें कितें आसा तें तुमकां पावयतान घालां आनी ऑलरेडी थंय डिस्ट्रिब्युशन तें म्हाका दिसता स्टार्ट जाल्लें आसा. तेन्ना परत एकदां सगळ्यांक हांव विनंती करतां की लोकांनी भायर सरचें न्ही आनी लोकांनी पॅनीक जावचें न्ही. फक्त सध्या दोनूच केसी पणजे हें आसा आनी त्यो स्प्रेड जावच्यो न्ही म्हणून आमी हें प्रिकॉशन घेतलेलें आसा. तशेंच एक हांगा काल मडगांव एक बेगर पॉझिटिव्ह मेळ्ळो तो मेळ्ळो आशिल्लो आनी आतांच आमकां आनी प्रेसाचे फोन आयले की आझाद मैदानी खुबशे बेगर आसा. तेन्ना हांव पुलिसेकूय रिक्वेस्ट करतलो आनी गोवोरमेंटाकूय रिक्वेस्ट करता की तांकां खंय तरी एक ओल्ड एज होमान जावं खंय तरी तांकां जागो दिवचो आनी तांकां सगळ्यांक थंय शिफ्ट करचें नाजाल्यार तेंचे टेस्ट करचे म्हणून तें आमी ट्राय करतले की तांकांय टेस्ट करचे आनी तेंचो रिपोर्ट एक घेवचो आनी कित्याक लोकांक तेंचे वयल्यानूय एक कितें स्प्रेड जावप करना ही आमी काळजी घेवपाची आसा.